ह्या वाठारात जो MIT प्रोजेक्ट येता युनिवर्सिटी आणि खुबशा लोकांचो ओपोज आसा. तुमी आयज मिटिंग हाजीर आशिल्ले, कितें म्हणपाक सोदता? ना हो जो प्रोजेक्ट येता पळय हांव वयर तांकां सांगपाक विसरलो. हो आतांचो तो 2000 हेची प्रोसेस हो चालू आहा. 2000 मागीर परतून 2024 आनी हो लोकांक काळखान धरून हो प्रोजेक्ट आनी तो असो प्रोजेक्ट आहा की पंचायतीक कसलोच रायट ना तितून. सगळें सरकार करून दितलो अंडर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या अंडर. आयज सरकारान तांकां 5 कोटी म्हणजे कोमनितातीक 5 कोटी दिले उपरांत तांकां 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिल्लो आहा. आनी सरकारान स्वता हांगासर जी रेट ठरयल्ली आहा थिवेली आतांचे हेजे प्रमाणे 10,000 पर स्क्वेअर मिटर. जाल्यार 200 कोटीची जमीन 5 कोटीन घेवप हो महाघोटाळो अशें लोकांकूय हांवें आतां सांगलां आनी लोकूय हे जाणा. ह्या थिवेन अख्ख्या गांवचे म्हणजे गांवपण राखण दवरपाक लागून, कित्याक कानशा गांव हो आमचो सोबीत गांव. हांगासर तुमी सुद्दां वचून पळयशात जाल्यार बरी सगळीं पोरणी घरां आहा. रस्तो धाकटो आहा, 3 मीटर 3.5 मीटर हो रस्तो आहा. फाल्यां जर असले प्रोजेक्ट येयले जाल्यार रस्तो व्हडलो आसता, 15 मीटर हो रस्तो जाय जाल्यार लोकांची घरां वयतली, कोपेलां जी आहा ही कोपेलां वयतली. हे सगळे त्रास जातले. कित्याक चडशी कॅथलीक कम्युनिटी आहा आनी 2-3 कोपेलां ती वाटेक आहा. सो हेका लागून हो सगळो लोकांक त्रास जातलो आनी सैम जो आहा, नेचर जो आहा हो पिड्ड्यार जातलो. हे आमचें म्हणणें आहा. आनी लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका तुमी कित्याक हाडटा? आमदार हेचेर वगी आहा, आमदार सगळ्या गजालींचेर वगी आसता आनी म्हाका दिसता फुडेंय तो व्हडलो वगी रावपाचेंच चिंतलेलें आहा. आतां तुमी एक भाशणान म्हटलें की भस्मा कितें म्हणटा थिवेच्या लोकांनी भस्मासुराची स्टोरी सगळ्यांक खबर, हांव ती रिपीट करिना. पूण थिवेच्या लोकांनी निलकंठाक मतां दिवन निवडून हाडलो. आयज तेंचो नश्ट करपाक, सैम नश्ट करपाक, तेंची घरादारां नश्ट करपाक हो आमदारूच भस्मसूर जालो. हें म्हाका म्हणपाचें आहा. तुमचो सपोर्ट सर लोकल हांगासरल्या वाठारांतल्या लोकांक कसो आसतलो? आमचो खंयचेय भाशेन जो तांकां सपोर्ट जाय. आतां हांव तेंच्यांनी एका उल्यार एक मिटींग करुया, गांवच्या लोकांनी आपयल्या, खंयच्या पंचायतीन आफोंक ना, कोणें आफोंक ना, गांवच्या लोकांनी मेळोन आपयल्या. तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलो तूं यो मातसो. हांव येयलो. प्रत्येक फावटी जेन्ना अशें कितें घडटलें थिवेन आनी लोकांक हांव लोकांच्या सायडीक आसतलो. सो आमदारान एक स्टेटमेंट केलो की ही जी युनिवर्सिटी येता ही खंय तरी गोंयच्या भुरग्यां खातीर येता, आपलो ताका सपोर्ट आसा. हांवें सांगता आयच्या टायमार तेणी फटींगपणां मारपाची ना, म्हाका ते उलोवपाक उरलाच ना. आयच्या टायमार तुमकां खबर आहा नीट म्हणून एग्जाम आसता, तितून मार्क्स पडलेच जाल्यार पर्टिक्युलर हितून एडमिशन गावता. आनी आयची जी आसली फ्री हाडटा तो तुमकां एक सांगता युनिवर्सिटी जी गोंयची युनिवर्सिटी म्हणटा न्हू तेंचे कडेन 18 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जागो आहा, वयर आहा, थंय दियात न्हू, हांगा कित्याक हाडटात तुमी? सो युनिवर्सिटी जी आहा वो प्रॉपर वो टोटली बिजनस वो एज्युकेशनल बिजनस आनी कांयच न्हू. सो हांगा लोकांक फुकट शिक्षण गावचें ना. वयल्यान एडमिशन हांगासरल्या लोकांक मेवळ्यार बरें, कित्याक नीट पास जावना म्हणटालो. नीट पास जावना मागीर आनी खंयच्या म्हणटा आयज तशीच परिस्थिती आसा. तुमी म्हणटा की इंटरनेटिव्ह कॉलेज इलिगलूच ती, कित्याक हावसिंग बोर्डाचो बायलॉज काडून पयशे चवथी वयर थंय शिकोवपाक मेळना जाल्यार आयज थोडी तेच सगळी कॉलेज बिलेज घातलेली आतां इलिगल ती. आनी तो ते मेळपाक लागूनूच हितून बीजेपीन गेल्लो ना रे. दाबोली सर दामुल्ले संबंद कॅन्सल पयल्यान ती आयज मिटींग घेवन काय येवन हाडून तुमकां सन्मान जाय ना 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 पळय सनबर्न गोंयान करचो वा ना करचो हो म्हाजो विशय ना. एक सनबर्न हो पयलींसून जाता. मायकला आसलो म्हणटा म्हाज्या थंय हाड ते यूज टू दॅट म्युजिकली आहा न्हू. कामुर्ले गांव हो कल्चरल गांव, कामुर्लेची ती संवय ना. पूण हांव म्हणिना वागातोर आनी कांदोळे पयलीं जातालो पळय थंयसरल्या लोकांक हे म्युजिकेची आनी हेची ती संवय आहा तेंचे डेलीचेच आहा. ट्युरिस्टीक प्लेस ती. सो थंय आसचो वा नासचो म्हाजो विशय ना. पूण हांव आयज जे गांवकारांनी तांकां जें समर्थन करूंक ना, सन्मानान विरोध केलो पळय त्या सगळ्या गांवकारांचें हांव आयज अभिनंदन करता आनी तांकां शाबासकी दिता, कित्याक तेंच्यांनी जागृत रावन प्रोजेक्ट हाडून पडलो. स्क्वेअर मीटर मेवतलो. आता कंपेर करात 300 स्क्वेअर मीटर आणि 2 लाख स्क्वेअर मीटर कितें तें. दिल्लीकारांनी दिल्ली सारकी इबाडले. Delhi is one of the worst place to live in as far as environment is concerned in the world. आख्या संवसारात दिल्लीचे नाव येता पोल्युशन झोन म्हणून. आणि एक तो दिल्लीकार आमच्या गोंयांत येवन बसलेले आनी आमचे गोंया बिगडटले मागीर आमचो फुडार कितें? थोड्याच तेंपान ह्यो गोंयकार दिसचो ना रस्त्यार. आमच्या भुरग्यांक जागे मेळचे ना.
त्या पासून आमचो उलो की आम्ही आयज पासून तर जागीर जावना, जागृत जावना, जागृत जावपाची गरज